Bono ni Bonino, तुमक समेस्तांग कर्मिलित या सकंची नावी मोगा सुप्रणाम कर्मिल प्रेरण देवाच्या पुत्राच्या नियाळाक स्वागत. आज ऑगस्ट महिन्याची 20 आणि 7 तारीख. संध्याकाळच्या 21व्या हप्त्याचो शुक्रार. आज आम्ही सा मोनिकाचे स्मरण आचरण करता. सा मोनिका कोण म्हणून तुमका सगळ्यांक कळीत आसा. सा आगोस्तिनाची आवय. पल्ल्या पुताचे फेस्त, आज आवयचे फेस्त. तिच्या निरंतर मागणेवरवीं आगोस्तिनान कोटिजिनी सांडली आणि सुम्याक ताणे वेंगलो. एका रीतीनं सर्व आवयांची पात्रोंत. तर आज तिचे विनंतीनं सर्व आवयांचेर देवाची आशीर्वादा आम्ही मागया. आमचो नियाळ आम्ही पयल्या वाचपाचेर मुखारून व्हरतां. सांपावलून तेसलोनिकांक बरयल्लें पत्र, पयलें पत्र, अध्याय 4, वळी 1 तावन 8 पर्यंत. तेसलोनिकांक सांपावलून बरयल्ल्या पयल्या पत्रांतलें वाचप. भावांनो आनी भयणीनो, सोम्या जेजू थंय आमकां आसा त्या एकवटान लागून इतलें आमी तुमचे लागीं विनंती करता आनी प्रार्थना मागता. देवाक मानवून चलचें कशें म्हणून आमचे लागीं तुमी शिकल्यात आनी त्याच बरी तुमी येदोळ पर्यंत जियोवन आयल्यात. तुमी तशें जियेतात खरें, तरी पूण आनिकी तुमची जिणी चड वृद्धी करी जाय म्हणून आमी तुमचे लागीं परत दिता. सोम्या जेजूच्या अधिकारान कसल्यो आज्ञा हांवें तुमकां दिल्यात म्हूण तुमी जाणात. तुमी भगवंतपणांत जिये जाय म्हणून देवाची खुशी. अनिस्कळपण तुमी पयस करी जाय. तुमची कूड पवित्रपणी आनी मनसुगेन सांबाळी जाय. आमी हर एकल्याक ती दमोवंक शिक जाय. देवाची वळख नातल्या हेर जातीच्या मनशा बरी तुमी रक्तमासाचे ओडणेक गुलाम जायनाकात. कोणेच हे संगतींत आपल्या भावाक पासावून फायदो जोडचो न्ही आनी ताका अन्याय करचो न्ही. असल्या सर्वाचे सोमी परीक्षपण घेता. हें तुमकां हाच्या आदीं हांवें सांगलां आनी रुजू करून लेगून दाखयलां. देवान आमकां अनिस्कळपणांत जिवंक आपोवंक नात, बगार भगवंतपणी जिवंक आपयल्यात. देखून जो कोण ह्या संगतीचो बेपारो करता तो मनशाच्या बेपारांनी, बगार तुमकां पवित्र आत्मा पाठयल्ल्या देवाचो बेपारो करता. देवाचें उतर हें. देवाचो ओडोपकार. कार्मेल प्रेरण आयकोवच्या भावा आनी भयणी, आज आमी आयकल्लें वाचप सांपावलून तेसलोनिकांक बरयल्ल्या पयल्या पत्रांतलें वाचप. सांपावलून तेसलोनिकांक दिल्ल्या मार्गदर्शना विशयंत हें वाचप उल्लेख करता. तेसलोनिकाचो लोक अक्रिस्तांव जावन आसलो, अन्य धर्माक सरवल्लो, पूण आतां तो क्रिस्तांव जाला. देखून सांपावलून तांचे सांगात आसतना जायती शिकोवण तांकां दिल्ली. खरो क्रिस्तांव जावचो म्हळ्यार कितें, सोम्याचो पाटलाव करचो म्हळ्यार कितें, आनी देवाक मानवून चलचें म्हळ्यार कितें
ह्या विशयांत जायते ताणें शिकयलें आनी परत तो तांकां उडास करता. परस आयच्या पयल्या वचपांत सांपावलो न्हू तेसोलिकाराक उडास करचो एक विशय जावन आसा देवाची वळख नातल्या हेर जातीच्या मनशा बरी तुमी रक्तमांसाच्या वडणेक गुलाम जायनाकात. हेर जातीच्या लोकां बरी देवाची वळख नातल्या बरी तुमी जियेनाकात. एका कालार तुमी अशें जिवन आसल्यात पूण आतां तुमकां देवाची वळख मेळ्ळ्या. रक्तमांसाच्या वडणेक बली जायनाकात बगार ताचेर नियंत्रण जोडा. तेसोलोनी घराच्या त्या वेळार तांच्या मदेगात एक आसली संप्रदायी धर्मीक संप्रदायी जावन आसा अनिश्कळपण. हाका टेम्पल प्रॉस्टिट्यूशन म्हणटा हांव. देवाळांत आनी हेर जाग्यांनी अनिश्कळपण आदारचें आनी हें चिंतचें तांणी देवाक करचो मान म्हणून. पूण सा पावल म्हणटा तांकां ते संप्रदाय तुमी सोडिचय. देवाक वळख नातल्या लोकांनी मात तशें करचय. आतां तुमकां क्रिस्ताची वळख जाल्या. तुमची कूड अनिश्कळपणाचे गुलाम जाय नजो. अनिश्कळपणाचे गुलाम जायनासतना देवाचें पवित्र तेंपल जाय तुमी. आनी तुमकां देवान आपयलां अनिश्कळपणाक न्ही बगार पवित्रपणाक भाग्यवंतपणाक म्हणून सा पावलो तांकां मार्गदर्शन दिता. आनी येदोळूच तुमी तुमच्या आध्यात्मीक जिवितांत वाडल्यात. पूण सा पावलो म्हणटा तांकां नेकुतर तुमची जिणी चड वृद्धी करीचय आनीकी. येदोळूच तुमी देवाच्या मेटांनी चलोवंक प्रारंभ केला पूण इतलें भावना आनीकी तुमची जिणी चड वृद्धी जायचय. परफेक्शन म्हणटा हांव. आध्यात्मीक जिवीत म्हळ्यार आमी सदांच वृद्धी जावचें, इम्प्रूव जावचें आमच्या जिवितांत. आध्यात्मीक जिवितांत आमी केदाळय इम्प्रूव जाता, वयर वयर येता. आमकां स्टॅग्नंट म्हणटा हांव. एक बंदी जावन मोदें रावंक जायना. तिशीनी न्हय इशीनी न्हय म्हणून. जो कोण वयर वचना तो दिसान दीस सकयल येता. हांगा आसचें ऑप्शन दोनूच. आमच्या भाग्यवंत जिणेंत आसचें अवकाश दोनूच. एका रितीन म्हजें जिवीत वृद्धी जावन हांव वयर वयर देवाक लागीं जावन येता वा देवातान पयस येता. आमकां मदेगत्त रावंक अवकाश ना. हांव वयरी वचना सकयली वचना म्हणून. हाका म्हणटा आमी लुकवॉर्म म्हणून. नायदर कोल्ड नॉर हॉट. देखून आध्यात्मीक जिवितांत आमी वृद्धी जायचय. आनी कशें आमी वृद्धी जावचें. आनी सा पावल म्हणटा देवाक मानवून चलचें. देवाक मानवून चलचें म्हणून. तुमचे थंय एक विशेष आशा आसचय देवाक मानवून चलची आशा. प्लिजींग गॉड म्हणटा हांव. देवाची खुशी करची. सांता भक्तांक आसा तांकां आसली व्हडली आशा देवाक मानवून चलची.
खंयचेंय काम करतना, खंयचेंय उलोवणें उलयतना, खंयचीय चिंतना चिंतना पयलें आमच्या मतीक येयचंय हें काम, हें उलोवणें देवाक मानवता गे, देवाक मानवता गे. देवाक मानवना तर खंडीत आमकां एक आमच्या कोशेडांत आमकां ताळो खंडीत देवाचो आसा. आनी खंडीत तो कोशेडाचो ताळो आमकां सांगता देवाक मानवता की नांगी म्हणून हें काम. देवाक मानवना तर आमी तें करीन वचो. देवाक मानवता म्हणून आमकां आमची आत्मसाक्षी म्हणटा आमी कन्नडांत. आमच्या कोशेडाचो ताळो सांगता तर खंडीत तें काम आमी करयेत. सदांय देवाक मानवून जिवंक प्रयत्न करचें. आनी देवान आमकां आपयलां भाग्यवंतपणाक. आनी भाग्यवंतपण म्हळ्यार कितें? देवाक मानवून जिवचें, देवाची खुशी करची आमच्या जिवितांत. आनी देवाची खुशी करतना देवूच आमच्या कुडींत आमचे थंय जियेता. आनी आमचे थंय तो जियेतना पवित्र देव आमचे थंय जियेतना हांवूय पवित्र जाता. म्हजी उतरांय पवित्र जातात, म्हजी चिंतनाय पवित्र जातात, म्हजे करण्यो पवित्र जातात, हांवें पळोवची दिश्टी पवित्र जाता. थंय अनिश्कळपणाक अवकाश ना. आनी अनिश्कळपण आसा तर खंडीत देवाकी अवकाश ना त्या कुडींत. देखून सा पावलो म्हणटा देवान तुमकां अनिश्कळपणाक आपोवंक ना, भाग्यवंत जिणेक आपयलां. आनी कोणेय म्हजी शिकोवन जो कोण बेपारवो करता वा तिरस्कार करता तो म्हाकाच तिरस्कार करना, बगार पवित्र आत्म्या पाटयल्ल्या देवाक तिरस्कार करता म्हणून सा पावलो तेसलोनिकारांक बरयता. म्हणजे मार्गदर्शन तिरस्कार करचें म्हळ्यार केवळ म्हाका तिरस्कार करचें न्हय, बगार ती देवाची शिकोवण. आनी देवातावनूच प्रेरीत जावन हांवें तुमकां शिकयली. आनी देवाचे कुशे विरोध तुमी येतात हें तिरस्कार करतात जाल्यार. भोव सोबीत उतरां आयच्या पयल्या वाचपान सा पावलोची आमचेर जिणी रद्दी जायजय. खंडीत आमची जिणी एका न एका रितीन रद्दी जायजच. आमी केन्नाय आमी परफेक्ट म्हणून बसूंक जायना. आमचे थंय जायते विकनेस आसा, जायतें बरेंय आसा, पाडी आसा. जें कितें पाड आसा तें आमी दिसान दीस उमटून काडन बरेंपण बरीजय. म्हज्या भावन आनी भयणीनो, आमचे दोळे आमी धांपया. आमची कूड, आमचो आत्मो, आमचो काळीज देवाक आमी उबारया. मोगळा बापा, ही कूड, ही मोत, हें काळीज तुजें वर्तें देणें म्हाका. आनी हें पवित्रपणान सांबाळूंक तूं म्हाका उलो दिताय. म्हज्या कुडींत आसचें सगळें अशुद्ध अनिश्कळपण म्हजेतान पयस कर. म्हज्या चिंतनांत, म्हज्या कुडीच्या सांद्यांनी आसचें सगळें अपवित्रपण पयस कर ह्या वेळार. आनी म्हाका भाग्यवंतपणी जियोंक जाय जाली कृपा पाव कर. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. भाऊन आनी भयणीनो, आयच्या किर्तनांत जर एकलो जे कितें नितीचें करता तर ताका संतोष पावोवंक कारण आसा म्हणून किर्तनकार म्हणटा. जर एकलो नितीन चलता ताणें संतोष पावोवंक एक वर्तें कारण आसा. पवित्रपण म्हळ्यार सदांच संतोष पावचें. संतोष पावचें खंयच्यांत? देवान दिल्ल्या बेसांवांनी
आणि त्या खातीर ताका दिनवास दिवचे. हाका म्हणटात पवित्रपण आईच्या कीर्तनकारा प्रमाणे. पवित्रपण म्हळ्यार कितें? देवान दिल्ल्या बेसांवांतय संतोष पावचें. ती संतोष पावचे जाल्यार ती बेसांवां आमी वळखून घेवचे. ती आमी एका फाटल्यान एक मेजचे. कित्याक आमी फावो न्हय जाल्यारय देवान आमचेर बेसांवां ओतल्यांत. त्या देखून आमी ताका संतोष पावोवचे त्या बेसांवांतय. सांगतच त्या बेसांवा खातीर आमी ताका अर्घां दिवचे. कित्याक म्हळ्यार ती बेसांवां जोडूंक आमी कोणी फावो न्हय, तरी ताच्या उदारपणान, ताच्या त्या एका मोगान ताणें आमचेर बेसांवां ओतल्यांत. त्या देखून आमी ताका अर्घां दिवचे. बेसांवां वळखून घेवचे आनी त्या बेसांवां खातीर अर्घां दिवचे. आनी अशें आमी जियेत आसतना सुमयेची खुशी आमच्या जिवितांत पाळूंक सुलभ जाता. आनी तेन्ना आमी निजाकी संतोषू न्हय क्षणीक बगार शाश्वीत संतोषू अनुभव करूंक शकता. ही चिंतना मोतीन दवरून आमी हें कीर्तन आतां मागया. श्लोक. तुमी नितिवंतानो सोम्यातें संतोष पावा. तुम्ही नितिवंतानो सोम्यातें संतोष पावा. सर्वेस्पो राजवट चलयता, पृथ्वी उल्लासू. दर्या करावळीचे गांव आनंद भोगू. न्यायनीत ताच्या सिंहासनाची बुन्याद. तुम्ही नितिवंतानो सोम्यातें संतोष पावा. पर्वत मेणा बरे घडतात. पृथ्वीच्या धन्या मुखार मळब ताचे नितिवंतपण परगडता. जनांगा ताची महिमा नियाळतात. तुम्ही नितिवंतानो सोम्यातें संतोष पावा. कोटेपण द्वेशितात तांचो सुमी मोग करता. आपल्या भक्तांचो जीव तो सांबाळता आनी कोट्याच्या हातांतली तांकां निवारता. तुम्ही नितिवंतानो सोम्यातें संतोष पावा. नितिवंतांक उजवाड फांकला, अपवंतांक संतोष उदेला. तुमी नितिवंतानो सोम्यातें संतोष पावा. ताच्या पवित्र नांवाची स्तुती करा. तुम्ही नितिवंतानो सोम्यातें संतोष पावा. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. कोविड पिडेतावन कश्टांतल्यान पासोत मागणें. मोगाळा बापा, तूं ससनातावन आमचो मोग करताय, आमकां सांबाळताय आनी सोलोवन व्हरताय. ह्या वर्त्या देण्या पासोत आमी तुका अर्घां दितांव. आज सगळो संवसार आनी प्रत्येक जावन आमचो देश भारत कोरोना पिडे वरवीं कश्टाताना भावार्थान आनी भरवशान आमी तुजे सरशीं येतांव. तुज्या पुता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्तान आमची पिडाशिडा आपणाचेर घेतली आनी आपल्या गाया वरवीं आमकां बरीं केलीं. आज संवसाराच्या चराय कुशींनी कोरोना व्हायरसा वरवीं पिडेस्त जाल्ल्यांचेर तुजी दयाळायेची दिश्ट घाल. तांकां बेगीनच गूण करून मोतीन आनी कुडीन तांकां घट कर. कोवीड पिडे वरवीं ह्या संवसाराक अंतरलेल्या सकटांक सासणीक जिवीत लापय. कोवीड पिडेक वखद कशें वॅक्सीन सोदून काडूंक आमच्या विज्ञानांनी केल्ले प्रयत्न तुवें आशिर्वादीत केल्ले खातीर तुका आमी अर्घां दितांव. हें वॅक्सीन पिडे विरुद्ध झुजच्यांत यशस्वी जावं. दुबळो आनी ग्रेस म्हणलो ताफावत नासता हें वॅक्सीन सुमेस्तांक फावो जावं म्हूण आमी तुजे लागीं मागतांव. कोवीड पिडेस्तांची जतन घेतल्या वैजांक, नर्सांक, वैद्यकीय सिबंदीक, स्वयंसेवकांक आनी कुटुंबाच्या सांद्यांक तूं सोंसणीकायेन भर आनी भलायकेन सांबाळ. तांणी पिडेस्ताची मोगान जतन करूंक तांकां निस्वार्थी मनाची कर. ह्या कश्टांच्या काळार सरकारी आनी भलायके अधिकाऱ्यांनी
लोकाच्या बऱ्याक पडटात तसले निर्धार घेवंक तांच्या मतीक उजवाडटी. हे संदिग्ध परिस्थितींत कुटुंबांतावन पयस आसच्या कुटुंबाच्या सांद्यांक शाबीत राख. काम नासता दिसपट्टो ग्रास सोडूंक कश्टूंच्या आनी भुके नासच्या बावंडांक उदार मनाच्या मनशाचो आदार लाबून दी. हें आमी मागतां क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. जेजूच्या पवित्र काळजा कश्टांतल्यांच्या बुसावणे पिडेन कश्टांतल्यांक तुजी बुसावण लापय. मोरये आमचे माये आनी पिडेस्तांचे भलायके पिडेन कश्टांतल्यांक सवकासाय दी. सांजुजे पिडेस्तांच्या भरवशा पिडेन कश्टांतल्यां बसोत विनाती कर. आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेयात. सर पुद्वेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं. आमेन. भोवमुखच्या इश्टनो, तुमकां येदळूच कळीत आसचे प्रमाणे हर एका वर्सा आमी बायबल डायरी परगडता कोंकणी, कन्नडा आनी इंग्लीश भाशेंत. आनी ह्या बायबल डायरेंत हर एका दिसाची वाचपां आसात. किर्तन आसा, त्या वाचपाचेर मोठवो नियाळ आसा, मागणें आसा, त्या दिसाच्या सांताची मोठवी वळख आसा. तो दीस कसलो, कितें विशेशता म्हणचे थंयसर बरोवन घालतात. तशेंच सांताचें पिंतूर सयत ह्या बायबल डायरेच्या हर एका पानांत आमकां पळोवंक मेळटा. आनी ह्या बायबल डायरेक आमी 3 बसांनी ती छापता. आमी पेज स्पॉन्सर घेता. हें ह्या वर्सा सुरू केल्लें न्ही, फाटल्या 5 वर्सां तावन आमी हें येवजण चालू दवरला. आनी एका पेजीक 1000 लेखान आमी स्पॉन्सरशीप घेता. आनी हे पयशे प्रत्येक जावन दुबळ्या भुरग्यांच्या तांतल्या तांतूं दोळे दिसनातल्या आवय बापायच्या भुरग्यांच्या शिकपा खातीर आमी वापरता. फाटल्या वर्सांनी तुमी आमकां आदार दिला. ह्या वर्साय तुमी आमचो हात सोडूंक नजो म्हणचे आमचें खालतें मागणें. त्या देखून तुमच्या कुटुंबाच्या वा भुरग्यांच्या जल्म दिसा संदर्भात वा काजराच्या दिसा वा कुटुंबान देवादीन जाल्ल्यांचो उडास काडून तुमी त्या दिसाची पेज स्पॉन्सर करी येता. ते नांव आनी तो इरादो आमी त्या पेजीर छापता. आनी जे कोण ती बायबल डायरी वापरतात तुमच्या तेसो पासून मागतात, मात्र न्ही आमी हांगासर ती तेसवां वाचून सांगता आनी तांचे पासून आमी मागता. ते देखून मुगळ भोवन आनी भयणीनो, तुमी आमकां ह्या वर्साय आदार दिजे म्हणून आमची आशा. ह्या दिशेन जे खंयची डेट तुमकां जाय आनी त्या दिसा तुमचो कसलो तेसांव आसा ते तुमी म्हाका व्हॉट्सअप करचे. हांव फादर स्टीवन पेरेरा, कर्मेलीत याजक, आनी म्हजे नंबर आसा 9481263229 9481263229. उपरांत जे कितल्या पेजीक तुमी स्पॉन्सर करतात त्या लेखार आमी तुमकां डायरी घराच धाडून दिता, पोस्टार घराच धाडून दिता. तुमी वापरयेत, तुमच्या सैऱ्या दैऱ्यांक दिवयेत वा क्रिसमसा वेळार गिफ्ट जावन दिवयेत. अशें सगळें वरस देवाचें उतर वाचूंक नियाळूंक तुमकां आदार मेळटा. मात्र न्ही, दुबळ्या भुरग्यांच्या शिकपाकय तुमी आदार जावंक एक अवकाश आसा. त्या देखून घडाय करिनासतना तुमची नांवां, तुमचो एड्रेस, तुमची तेसावां आमकां व्हॉट्सअप करा. म्हजें नांव फादर स्टीवन पेरेरा आनी म्हजे नंबर परत्यान सांगता 9481263229 9481263229. भोवन आनी भयणीनो, तुमचे सुमेस्तांची नांवी मनदीक बाब विजय डिकॉस्टा हांकां
हांव देव बरें करूं म्हणटा आयचो नियाळ आमकां ताणें दिल्ल्या खातीर. तशेंच जे कोण आज जल्म दिवस आचरण करतात तांचो आमी सुमेस्तांचो उडास काडटा. प्रतीक जावन जयराज हांसदा बगलपूर बिहारता. सर्वेस्पर देव ताचेर आशिर्वादां घालून दी म्हूण आमचें मागणें जावन आसा. तुमकां सुमेस्तांक एक आपुरबायेचो दीस मागता. बायबल डायरेक पेज स्पॉन्सर करूंक तुमी म्हाका संपर्क करचो. परत्या नंबर सांगता 9481263229. देव बरें करूं. फाल्यां परत मेळया. मोग आसूं.